सो मॉर्निंग ब्रिफींग जाल्ली, एक प्रेस ब्रिफींग डॉमिनिकान घेतलेली. तो म्हणटा की डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आणि एथलेटीक कुजिरा स्टेडियम आहा पळय तें जे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीन येता आनी ते मामलेदारान नोटिफाय केल्लें आहा. सो ताणें तो मुवमेंट फुडें व्हेल्लो. सो आतां तुमकां हेजेर कितें म्हणचें दिसता? तो म्हणटा आपणें फुडें येलो म्हणून. हय. बरें काम तो कितें करता तें बरें काम तेजें. मात तुका सांगपाक न्हू हें सगळें स्टार्ट जालां जेन्ना हांव एसेंब्लीनी उलयलोलो आनी हांवें सीएमाक एक लेटर केल्ली. हें पळय 4 ऑक्टोबर 24 हांवें सीएमाक लेटर केल्ली. कळ्ळें न्हू. आनी तेजी सायनी आहा हिंगासर. कळ्ळें. आनीक तेजेर हांवें क्लियर बरयलेलें की एथलेटीक स्टेडियम आमचो तो बांबोली पंचायतीक दाखयलेलो आहा आनी आमचे श्यामा प्रसाद मुखर्जी हे दायरला तालिगांव हे दोनी रॉंग जालेले आहा आनी ते आमकां रेवन्यू येवंक जावना आमचे पंचायतीक. कळ्ळें न्हू. आनी सीएमान ती सायन मारून हेका पुटअप केली कोणाक आमची रेवन्यू डिपार्टमेंट हिंगासर हिंगा आहा पळय. कळ्ळें न्हू. तेणें तेका माग केली आनी तेन्ना सावन तो प्रोसेस चालू आहा. कळ्ळें न्हू. हें आमकां रिटर्न करपाचो. आतां तेणी फॉलोअप केला जाल्यार बरें आहा, कांय ना, कोणेंय करूंक जाता फॉलोअप. कळ्ळें न्हू. करचें सगळें कोणें इंट्रस्ट घालता म्हणून गमता. मात हें हांव उलोवन मागीर फॉर्मेलिटी चालू जाल्या. आनी हें न्हू कितें आसता पयलें डायरेक्ट मामलेदाराच्या फुड्यान वचना. हें पयलें कलेक्टराक वयता. कलेक्टर मागीर तुका मामलेदाराक सांगता हें करचें म्हणून. कळ्ळें न्हू. ते भाशेन तेजो प्रोसिजर आहा. सांगपाक तुका की एका आमच्या सीएमाक हांवें पर्सनली पासून हांव उलयलां तेजेर की हे आमकां आमच्या पंचायतीक घेवचें म्हणून हेचो रेवन्यू. कित्याक नाजाल्यार आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा आनी वयता तालिगांवच्या पंचायतीक रेवन्यू बेश्टो आनी हो एथलेटीक आहा तो वयता बांबोली. कळ्ळें न्हू. ते जेन्ना वय तेन्ना म्हाज्या नोटीसी केलेले न्हू तेन्नाच हांवें ती हें लेटर करून आनी एसेंब्लीनी हांव उलयलोलो ह्या पॉयंटाचेर. कळ्ळें न्हू. आनी हें आमच्या पंचायतीक येयलें जाल्यार आमकां बऱ्याक पडटलें. सो तुमी म्हणटा तुमी फर्स्ट सीएमा कडेन पुटअप केल्लें आनी मागीर तेंच्यांनी फॉलोअप केलो डॉमिनिकान बीन. पळय कितें आसता न्हू पळय तुवें सीएमान माग केलें न्हू मागीर सीएम तुका इंस्ट्रक्शन दिता. हे हिंगा सीएमान क्लियर हिंगासर माग केला पळय. कळ्ळें न्हू. सेक्रेटरी रेवन्यू. कळ्ळें न्हू. तेका माग केलें न्हू ते ऑटोमॅटीक हिंगासर मागीर प्रोसेस जाता. नाजाल्यार तो बेश्टो प्रोसेस जायना. कळ्ळें. कोणें फुडें येयल्ली म्हणल्यार तशें सिंपली जायना ती. कळ्ळें. तेणें केला म्हणून हो मुवमेंट जालोलो आहा आनी जावं दी कोणें फुडें सरों दी. म्हाका तशें कांय ना. कोणें इंट्रस्ट घालता जाल्यार आनीक बरें. आमच्या गांवचे लोक मातसो इंट्रस्ट घालता म्हणून म्हाकाय बरें दिसता कोणी फुडें सरलो म्हणून करपाक. आतां तो प्रोसेस स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन मातसो उरला ताजेर तुमी मातशें लक्ष दितले, इंट्रस्ट घालतले? फॉलोअप करतलो. आमचो PA फॉलोअप करता तेजेर. PA वयता फॉलोअप करता आनी कोणी मातसो इंट्रस्ट घेतलो जाल्यार मागीर जाता न्हू मातशें काम आनीक फास्ट जाता. बरें जाता मातशें कित्याक आमचीं कामां खूब आसता न्हू हिंगा थिंगा. कळ्ळें न्हू. आनीक एक पाट आनी कोणी तर इंट्रस्ट घालो जाल्यार आमच्या PAक बऱ्याक पडटा आमकांय बऱ्याक पडटा पास करपाक. आनी जर दुसरें म्हणल्यार डॉमिनिकान आनीक हायलायट केला कुजिरा कॉम्प्लेक्सान जितके इन्स्टिट्यूट आहा न्हू तांचे स्कुलाच्या नांवाच्या फुडें कुजिरा बांबोलीम म्हणून मेन्शन जाता. ताजेर तुमी कशें पळयता? तेय सांगलेलें तें बांबोलीन पडना तें आमच्या कुजरा सांताक्रुजान पडटा. कळ्ळें न्हू. तें सांताक्रुजाकूच येवंक जाय. सांताक्रूज म्हणून येवंक जाय. तो एड्रेस पळय रॉंग जाला तो आतां रॉंग उरतलो. तो न्हू पयलो जालोलो आहलो. हांव जेन्ना निवडून येवच्या पयलीं जाल्लें. कळ्ळें. म्हाज्या नोटीसीक हाडला न्हू तेन्ना हांवें तें सगळें हायलायट केलेलें. कळ्ळें. म्हाका फुडें हांव पंचायत हितून एसेंब्लीनी उलयलोलो हे पॉयंट. कळ्ळें न्हू. कुजरा हायस्कुलाचेर उलयलोलो आनी हेय उलयलोलो. कळ्ळें. आनी ही लेटरी हांवें करून दिल्ली म्हाका आवड आसा ती पूण आतां तुका म्हणलें दाखोवया अशें मुवमेंट आमचो चालू आहा. ओके. थँक्यू सो मच सर. येस.